सुनील बाब, तुमच्या आयज हें जालें मिटींग जाली आनी तुमी सगळे सारखे हांसते तोंडान हें दिसता आतां सद्याक. सो तुमचें समाधान जालां सद्याक? म्हाका दिसता आमचे ऑलमोस्ट 80% समाधान जालां आमचें. कित्याक एकूच फर्स्टूच मिटींग जाली आतां ही. म्हाका दिसता कितले वर्सांनी एकूच फर्स्टूच मिटींग जाल्या सीएम सरा कडेन आनी इट वॉज व्हेरी पॉझिटिव्ह आन्सर. सीएमाचे बरे आन्सर आसले. इवन आमचे सुद्धा फीडबॅक ताका आमी कशें कितें दिले. तेंचे डायरेक्टर आसले तेंचे फीडबॅक घेतले, असिस्टंट डायरेक्टर आसले तेंचे फीडबॅक घेतले, आमचे बाकीचे MLAs आसले तेंच्यांनी आमचे हें पुटअप बरें केल्लें आमचें. आनी इवन आमी सुद्धा आसा पळय, आमकां कशें जाय की सरकाराकूय दुखोवंक येना, कस्टमराकूय दुखोवंक येना आनी आमी दुखोवंक येना. ह्या हितून आमी चलता. पूण कितें तें बरे भाशेन जाला आयज. म्हणून आमी सगळे आसता. कित्याक लागून आसता, आतां चवथ आहा. कालूय आमी म्हटलेलें सराक म्हटलेलें की ना सर आतां चवथीक सगळ्यांक वाटेवन भोंवत आसा म्हटलेलें पळय. काल 2 मिनिस्टर केले. आयज आमकां सगळ्या टॅक्सीकारांक खूश केल्या तेणी. खूश केल्या हेचे फुडें एक मिटींग येता. आमी 10 तारखेच्या पयलीं एक मिटींग कॉल करतलो. कित्याक सगळे आमचे पळय कोण आसा सगळ्यांची नांवां घेतल्या. एक आमची कमिटी फॉर्म करुया म्हटल्यार तेंचे मनीस आसतले तितून कशें जाता तें ड्राफ्ट करुया आनी पॉलिसी हाडुया म्हटल्यार. एकदां जर पॉलिसी येयली जाल्यार ती कॅब एग्रिगेटर गायडलायन जाल्यार ती ऑटोमॅटीक स्टेप जाता. तर आयज आमी पळयलें की टॅक्सीकार सारके एकठांय येयले सगळे आनी हो प्रेशर पडलो म्हणून म्हाका तुका दिसता हें सगळें जावंक पावलां म्हणून? जावंकूच शकता तशें. कित्याक टॅक्सीकार आदी सुद्दां टॅक्सीकार एकठांयूच आसले सगळे आनी अजून सुद्दां हेचे फुडें एकठांयूच आसतले. कितें जातालें पळय आमी उलो करताले. आयज तांकां कळ्ळें की बाबा कितें जावं टॅक्सीचो धंदो वयता हळूहळू हातींचो भायर वयता म्हणून आयज सगळे जाण येयले. असो सरकारानूय पयलें आसलें भायर लोक कितले आसले ते. पूण सरकारान म्हणलें इतल्या लोकांक कित्याक दुखोवया, इतल्या लोकांच्या पोटार कित्याक मारुया, चल तांकां घेवन बसया आनी कितें तरी इशू करुया. कित्याक आमी थंय 2 दीस भरलेले. काल सीएम येयलो महालक्ष्मीन आमी ताका मेळ्ळे. आमकां मंडे म्हटलेलें तरी आमी सीएमाक थँक्यू म्हणटा की तुवें चवथीच्या फुडें पयलें आनी आमकां आयजूच दाखयलें. तर आतां ही युनिटी आहा तुमची, ही कितले पासून हें जातली उरतली? ही कायमची युनिटी, कायमची उरतली. आतां आमी कितें केलां पळय, आमी स्टँड घेतला आतां सगळ्या टॅक्सीकारांनी एक ही कायमची युनिटी उरतली. केन्ना उलो मारीत जाल्यार सगळे येतले. तो तुमकां एक MLAनी सपोर्ट दिलो तेजे बाबतींत तुमचें हें कितें? एकूच MLAन दिवंक ना. म्हणजे MLAनी आमी जे पळय 40 MLA कडेन केले, थोडे MLA आमकां मेळोंक नासले. तरी आसतना त्या MLAनी केन्नाच टॅक्सीचो आवाज येनासलो पळय हितून असेंब्लीन. म्हणजे हे फावट असेंब्लीन बरो आवाज, गडगंज आवाज सगळे MLAनी काडलो. आनी आमकां सदीत त्या MLAचो तेंको आसतालो. कित्याक तेंकाय आमचो तेंको जावो न्हू. आतां 2027 इलेक्शनूय आसा बाबा. ह्या लोकांक दुखयत जाल्यार कितें जातलें? पार्टीकूय कळटा, खंयचीय पार्टी आसूं, काँग्रेस आसूं, BJP आसूं, आम आदमी आसूं, ह्या लोकांक दुखोवपाचें ना. कित्याक हे मागीर तेंचेर बॅक येवंक शकता न्हू. म्हणून सरकारान एक बरें डिसिजन घेतला काय दिसता. तर ही ड्राफ्ट पॉलिसी ती येतली पळय, मागीर तुमकां तेका स्टडी करचें पडटलें. तर तुका दिसता कितले इम्प्लिमेंट जावपाक? ट्युरिजम सीझन ऑलरेडी लागीं पावलेलें आहा. तर इम्प्लिमेंट जावपाक कितलो टायम लागतलो कशें दिसता तुमकां? आतां एज पर ड्राफ्ट पळय आतां ते पॉलिसी करता पळय न्हू, ती पॉलिसी तेंच्यांनी म्हणटा आमकां घेतलो म्हणून. तुमचे आमी कोण आसा पळय आतां तुका कमिटी फॉर्म जातली. ते कमिटी फॉर्मान आमी कशें जाय ते आमी दितले तांकां. त्या प्रमाणे आमकां फीडबॅक येतले तेंचे. म्हणल्यार आतां सीझन आसलो, सीझनाक कांयच इफेक्ट जावचो ना. गाडी आसा तशीच. तर आतां तुमचेर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कशी येयलेली आहा. तुमची सजेशनां दिवची पडटली. तेका रेडी आहा तुमी? आमी रेडी आसा. आमचे सगळे आतां आमचे कशें आसा, आयज आसले पळय मॅक्झिमम आसले भुरगे. तेंच्यांनी सगळ्यांक आमी सांगलां की बाबा तुमकां कितें जाय तें बरोवया पेपराचेर. सगळे पेपर एकठांय करुया आनी कितें कितें आसा तें सॉर्ट आउट करुया आनी हें सरकाराक दिया. हें आमकां जाय. आतां कितें आहा, सरकार 10 गोश्टी मानचो ना. एक ही सारकी ना म्हणटली, मातशी एडजस्टमेंट करुया तशें सांगता. आनी एक सोल्युशन दिला म्हणून आयकलां तुमी, एक कहलें तरी सोल्युशन इन्स्टेड ऑफ एप. तुमी ओन सोल्युशन काडला तेजे बाबतींत कितें म्हटलेलें सराक की एक वेबसायट तयार करा. गोवा गव्हर्मेंटाचो पोर्टल आसता. तितून कितें जाता, एकदां जर रेट्स तेजेर येयल्यो, आतां पणजेच्यान कलंगूट वचपाक कितले तेजेर कळटा. पणजे टू कलंगूट कसली गाडी, 4 सीटर जाय, 6 सीटर जाय, 7 सीटर जाय, तेजेर रेटी येता. तें एक आमी सजेशन दिलां तेका. आनी एक QR कोडूय आमी दाखयला. सरान आमकां पयलींच सांगलें तुमचें कितें सजेशन आहा तें आमकां दिया म्हणून आमकां एक तें बरें दिसलें की आमकां सजेशनां दिवंक गावलीं. तर आयज तुका दिसता आयज तुमचें आयकलें सरकारान? इतल्या तेंपान आयज आयकलें दिसता म्हाका. खूब तेंप जालें, 15 वर्सां मायज जालीं दिसता. म्हणल्यार आयज सरकारान अशें बसन पळय आनी सिस्टमॅटीक आहा. तूं उलय, तूं उगी रावला, तूं उलय, सीएम उलयता आमी उगी रावता, अशें जालां सिस्टम. तर हॅपी गणेश चतुर्थी. थँक्यू. आनी तुकाय येवचो चवथीक. ओके, थँक्यू.